हेब्रेवांक पोत्र आताप सुमुतीच्या योजना परस क्रिस्ताचो योद्न ओदीक व्हरतो. आदले योद्न सगळे निर्फोल. Ch.10 देव फुडाराक दितलो आसलो त्या देण्यांचें समुतींत खरेंच स्वरूप ना. समूत तांची फकत एक सावळी. ती पोत्तून वर्साच्या वर्सा तेच योद्न भेटोवंक फरमायता. तशें जाल्यार देवा सोशी येवंक सोदतल्यांक सोपून करूंक समूतीक पदवीच ना. कारण देवाक पोचतात तीं एकेच पावटी शुद्ध जाल्लीं जाल्यार तांच्या अंतस्करणांत कसल्याच पातकाचो भार आसचो नासलो आनी देखून योद्न भेटोवपाचें सदांकाल बंद जातलें आसलें. पूण परतेंच त्या योजना वरवीं वर्साच्या वर्सा पातकांचो उगडास जाता. कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रोगताक पातकां काडून उडोवंक कसलीच पदवी ना. ह्याच पासत संवसारांत भितर सत्ताना जेजून अशें म्हणलें, योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जालीं, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. ओम आनी पातकां पासत बोलयो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या कोवळ्याचेर म्हजे विशीं अशें बरयलोलें आसा, तुजी खोशी करूंक देवा हांव येतां. वयर सांगलां तशें जीं दानां समूत ओपूंक फरमायता म्हणजे योद्न आनी भेटोवण्यो, ओम आनी पातकां पासत बोलयो ती तो म्हणटा. तुका नाका जालीं आनी तुका मानूंक नात. उपरांत तो अशें सांगता, ओ पळय हांव येतां. तुजी खोशी करूंक हांव येतां. हे रितीन देव आदल्या कोरारांत फरमायल्ले सगळे योद्न रद्द कोत्ता आनी तांचे सुवातेर नव्या कोराराचो जेजू क्रिस्ताचो एकूच योद्न स्थापून दवरता. जेजू क्रिस्तान ही देवाची खुशी मानून घेतली देखून ताचे कुडीचो एकेच पावटीन योद्न जाल्ल्यान आमकां पवित्राय मेळ्ळ्या. जेजूच्या योद्नाची सुफळाय. आदल्या कोराराचो दर एक यादनीक सेवाधर्मीक रिती पाळूंक दिसपट्टी देव मंदिरांत आसता आनी कशेच भाशेन पातकां काडून उडोवंक शकनात तसले योद्न पोत्तून समोर पिता. क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद्न भेटयलो आनी तो आतां देवाच्या उजव्याक बसला. आनी असो तेन्नातावन देव आपल्या दुस्मानांक ताच्या पांयां तळा घालतलो ते घडयेची वाट तो पळयत आसा. म्हणटच ते एकेच भेटोवणे वरवीं पवित्र केल्ल्यान ताणें सासणांक संपूर्णायेक पावयल्यांत आनी हाचे विशीं पवित्र आत्मोय आमकां गवाय दिता. पयलीं तो म्हणटा, त्या दिसा उपरांत उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तांचे कडेन करार कोत्तलों तो असलो. तांच्या काळजांत हांव म्हजे नेम कायदे घालतलों आनी ताच्या मनांत ते रिगयतलों. उपरांत तो म्हणटा, तांच्या पातकांचो आनी खोट्या कर्तुबांचो ह्या फुडें हांव आनीक उगडास कोत्चो ना. अशें तर पातकांचें बोगसणें मेळना म्हणटच पातकां खातीर आनीक भेटोवणी ना. भावार्थान थीरपण. देवाशी वचूंक वाट उक्ती. म्हणटच म्हज्या भावां भयणीनो, जेजून आपलें रगत विखरायलें म्हणून गाभाऱ्यांत प्रवेश करूंक आमकां पूर्ण सत्य आसा. ताणें आमकां पड्डो पिंजून म्हणजे आपले कुडीच्या समर्पणा वरवीं एक नवी वाट उगडून दिली. ही नवी वाट म्हणल्यार खुद जिवंत जेजू. असो देवाच्या घराचो कारभार चलोवंक एक श्रेश्ठ यादनीक आमकां आसा. अशें तर खऱ्या मनान परिपूर्ण भावार्थान आमचें अंतस्करण गुन्यांवां मेकलें आनी आमचीं काळजां शुद्ध करून आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकान धुवन प्रवेश करुया. आमी उच्चारता तो बोरवांसो थीरपणी सांबाळुया, कित्याक देव आपले भासावणेक विस्वाशी म्हूण आमकां खात्री आसा. प्रितीमोग दाखोवंक आनी बऱ्यो कन्यो करूंक एकामेकाक उर्बा दिवंक वावरुया.
जमाती भरून एकठांय जावची आमचे मदें संवय आसा ती थोडीं जाणां मोडटात. आमी तशें करचें न्हय. पत्तेंच जाल्यार जितलो सोम्याचो दीस लागीं पावता म्हूण पळयत हांव तितलीं आमी एकामेकाक धीर दिवया. भावार्थ सोडून वेतोल्यांक खोर झडटी. आमकां स्वताचो उजवाड मेळ्ळा आसतना आमी आपखुशेन पातकां करीत रावल्या जाल्यार ह्या पातकां पासत दुसरो कसलोच आनीक योद ना. एकूच उरलां तें हें, येवची आसा ती भयंकर झडटी आनी देवाच्या दुस्मानांचो बसम कोत्तोलें तें उज्याचें आकटें. मोइजेसाचे समृद्धीचेर कोणूय आड वचतीत जाल्यार आनी दोगां व तेगां साक्षीदारांचे गवायकेन तांचो गुन्यांव रुजू जायत जाल्यार कसलीच दया नासतना तांकां जिवेशी मारतात. अशें जाल्यार जीं देवाच्या पुताक आपल्या पांयां तळा मोस्तितात, जीं आपणाक पवीत केल्लें तें कोराराचें रगत अपवीत म्हूण लेखतात आनी जीं पवीत आत्म्याक देवाचे दयाळायेचे ह्या देण्याक अपमान करतात, तसल्या मनशांक कितली उदीक खर खास्त फावो जावची ना. हांव सूद घेतलोंच, हांव तांकां फारीक करतलों. हीं उतरां कोणें म्हणल्यान तीं आमी जाणाव. ताणेंच अशेंय म्हणलां, सर्वेस्पर आपले पोरजेची झडटी करतलो, जिव्या देवाच्या हातांत पडूंक कितलें भिरांकूळ. थीर रावूंक उलो. आदल्या दिसांचो उगडास धरात तेदना देवाचो उजवाड तुमकां मेळटोच. तुमकां जायते कश्ट दोग सोंसूंक पडले, पूण तांचे मदें तुमी थीर रावल्यांत. थोडे फावटी तुमकां सभे माजार अपमान केला आनी जास्त्यांनी कश्टायल्यांत. केदना केदना असले कश्ट भोगतल्यांच्या भागाक तुमी आसल्यात. हय, बंडखोडींत आसलीं तांच्या कश्टांनी तुमी वांटो घेतलो आनी तुमकां आसलें तितलेंय काडून व्हेलें तेदना तुमी तें खुशालकायेन सोडून दिलें. कित्याक तुमचे लागीं उदीक उंच मोलाची आनी सदांकाल तोखता तसली गिरेस्तकाय आसा म्हूण तुमी जाणो आसल्यात. तर आतां तुमचें काळजीदारपण सोडून दिवं नाकात, कित्याक ताका व्हडलें इनाम आसा. देवाची खुशी करून ताणें बासायलां तें तुमी घेतल्यात जाल्यार तुमकां सोंसणीकायेची गरज आसा. कित्याक पवीत पुस्तक अशें सांगता, थोडोच वेळ उरला, भोव थोडो वेळ, येवचो आसा तो येतलो, तो उशीर कोचचो ना. म्हाका मानवलोली म्हजी भोगतां भावार्थान थीर रावून जिवीत जोडटलीं, पूण तीं पाटी सरून गेल्यार म्हाका तीं मानवची नात. आमी पाटी सरून जिवीत ओगडावपी मनशां न्हय, पूण परतेंच भावार्थान थीर रावून सोडवून जोडटाव तसलीं मनशां आमी. देवाचें उतर हें.